Work of primary health center Candolim, which caters to all areas of Nerul, Partpilen, Candolim, Calangute, part of Arpora, Arpora, full Arpora. So this सगळ्यात व्हडली पीएचसी आनी तेचें काम हिंगासर ने बांदपाची सुरवात आहा, जी आमी मागल्या सीएचसी जावची म्हणून, community health center, because this has grown into a big, म्हणजे डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कशें जावपाक जाय आसलें, पण at least community health centre जावचें. आनी बांदकाम हेजें चालू आहा, पूण स्पीड तितली ना. आमी सांगला कन्सल्टंटाक, इंजिनियराक ती स्पीड वाडोवपाची गरज आहा. ह्या वर्सा तेणी आमकां हँड ओवर दिवपाक जाय, 2025. Almost we are date लागीं पावल्या आनी काम खूब आहा. चड ना, हो एक स्लॅब जायत जाल्यार आनीक एक फ्लोर आहा तो वयर, बेगीन जातलें. तेंच्यांनी मॅन पावर वाडोवचो पडटलो. And I feel that periodical inspection and talking to their MD only will see that this work gets ready by December 2025.